बिलेश पंचायत भोम अडकोणान म्हाका एक प्रपोजल दिलें की ह्या संदर्भान बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटा संदर्भान तुजे बरोबर म्हाका एक बैठक जाय आनी त्या बैठकीक हांवें 8 दिसां भितर तांकां होकार दिलो. ह्या सेक्रेटरीटेच्या कॉम्प्लेक्सा भितर आमी पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन दिलें. सरपंच पंच सदस्य आनी बाकी जे ओपोज करणारे जे भुरगे जे आशिल्ले तेवूय तातूंत आयले, ते कन्विन्स जाल्ले आशिल्ले. तांच्यांनी म्हाका एक डिमांड केल्लो आसा की तुमी गांवांत तेजें प्रेजेंटेशन जावचें आनी तें प्रेजेंटेशन गांवां भितर हांवें लाभिल्लें आसात. कारण हांव लोक चळवळींतल्यान आयल्लो भुरगो आनी लोकांक जर नाका जाल्यार तें म्हाकाय नाका, हो म्हागेलो पयलो सुद्दां स्टँड अजुनूय स्टँड आसा. पूण ज्या तरेन थंय असो तरेचो एक वाद जालो, कारण जेदे वेळाचेर आमी कन्स्ट्रक्टीव आमी जर काम जर करपाक बसले जाल्यार तें पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन पळोवन नंतर प्रश्नोत्तर जावप हें खूब महत्वाचें आशिल्लें. पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन पळयनासतना अधिकाऱ्यांक थंय तें बंदूच करपाक जाय अशे तरेचो ज्या वेळाचेर आवाज येता तेन्ना तो हांव एकूच म्हणपाक शकता, हो पुरस्कृत केल्लो राजकीय अविरोध जावन आसा.